की तुमी डेली वेजीस जे आमचें काम करताले, तेमकां तुमी काडून स्पेसिफिकली कॉन्ट्रॅक्टर एपॉयंट केल्ले आहा की तेमी डोर टू डोर जें कलेक्शन जाता तें कंपल्सरीली सेग्रिगेटेड फॉर्मान कलेक्ट करचें म्हण. जाल्यार हें सेग्रिगेटेड फॉर्मान कलेक्शन कित्याक जायना? मुन्सिपालिटीक लोक आपले कामाचे पयशे फारीक करतात हेजे सॅनिटेशन फीज म्हण आनी पूण तांच्या घरा मुखार तुमी व्हडलो डंप तयार करून दवरता. 23 आस न्ही, इतलो आमी क्लीन केल्लो. स्वता आमी उबी रावन म्हणजे असो क्लीन करून घेतिल्लो. दोन आमचे ब्लॅक स्पॉट आशिल्ले, ते आमी सामके क्लियर केल्ले. पूण आतां कितें जालां, म्युनिसिपालिटी हो कचरो, म्युनिसिपालिटी कचरो हो सारको व्हरना, ड्राय व्हरना आनी वेटय व्हरना. पयर एकूच ड्राय ट्रीप मारले तांच्यांनी आनी ते ड्राय व्हरून दुसरे कडेन दवरले, थंय परत आनी एक ब्लॅक स्पॉट निर्माण जालो. आनी हो कचरो आमचो डेली कलेक्शन जाता, वेट आनी ड्राय कलेक्शन जाता. हांगा हाडून दवरता की तो सारको व्हरन जालो म्हणटकीर परत मिक्स जाता. कुत्री गोरवां हाडून उडयता. सुवात ना म्हूण ड्राय वेस्ट जाळपाचोय प्रकार पालिकेनूच सुरू केला. जायते कडेन आमी पळयता, आमी जेन्ना चड थिंग ब्लॅक स्पॉटार, ब्लॅक स्पॉट म्हळ्यार म्हाका अजून पासून मिनींग खबर ना, पूण त्या ब्लॅक स्पॉटार जेन्ना आमी जायत वेस्ट पळयता, दुसरे दिसा पळयलें जाल्यार उजो लागलो आसता आनी एक लेमॅन कोण पासर बाय कोण लावपाक शकना. मुन्सिपालिटींतल्यानूय कोणाले तरी तें आसता, खंय तरी क्लियर जावचें म्हण. सो हें जावपा जायना. नगराध्यक्ष घालता लागसारच्या पंचायतींचेर. शारा भायले लोक खंय एमएमसीच्या वाठारांत मिक्स कोयर हाडून उडयतात. The time we are caught in a legal battle, we are being told by the NGOs, हांगा वडय नाका, थंय वडय नाका, हें कर नाका, तें कर नाका. कुरतरचे लोक येतात, रायचे लोक येतात, आनी खंयचे लोक येतात, what is the नावेलीचे लोक येतात, आनी खंयचे लोक येतात. What is the system? Do they have a system in place? They don't have a system in place. त्यो सगळ्यो मागीर पोटल्यो बांदतात आनी हांगा हाडून उडयतात. What happens to the restaurant waste? Panchayats have to put a system in place आनी जो पर्यंत तें जायना, तो पर्यंत हें हें सिच्युएशन कशेंच कंट्रोलाक येवपाक ना. प्रुडंटा खातीर मडगांवच्यान भीमा पाटील.